मेन म्हटल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल डिफॉरेस्टेशन जातले। आमकां स्कुलांनी शाळेंनी शिकयला की झाडे लावा झाडे जगवा, हे जाल्यार आमकां हे एज्युकेशनाचो आतां यूज ना जाल्यार हो एज्युकेशन आमकां केन्ना यूज जातलो। सो डिफॉरेस्टेशन जाले उपरांत हांगासर आमी हे आमच्या दोळ्यांनी कशें पळोवपाक शकता की डिफॉरेस्टेशन लोक करतले येवन हांगासर। खंयच्याच परिस्थितीत कोडार गावात IIT प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून गांवकऱ्यांचो सूर। सरकारान प्रपोज केल्ल्या ह्या प्रोजेक्टाचो परिणाम थेट लोकांच्या एकमेव उदरनिर्वाह आशिल्ल्या शेतां आनी बागायतीचेर जातलो अशें लोकांचें म्हणणें। ह्या वाठारांतले चडशे लोक शेती करून आपलें पोट भरता आनी आमी तातूंतच समाधानी आसा। जर IIT प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार हे सगळें नश्ट जातले, मोठ्या प्रमाणात झाडां शेतां आनी दोंगर उद्ध्वस्त जातले असो दावो थळावे लोक करतात। त्याच प्रमाण ST समाजाचे मंत्री, आमदार आनी हेर नेत्यांनी आमकां ह्या बाबतींत सपोर्ट करचो म्हणून कोडार वाठारांतल्या लोकांची मागणी आसा। आमी सध्या आसा कसमशेर कोडार म्हणटा थंय, आनी जी IIT प्रकल्प जवळ जवळ 4 कडेन ह्या प्रकल्पाक विरोध जालो आनी आतां हो प्रकल्प जो आसा हो IIT प्रकल्प कोडार येता। पयर एक CMान स्टेटमेंट काडलो की ह्या लोकांक कोण तरी भडकयतात आनी जे बरे प्रोजेक्ट जे आसा जे भायरसून जे हांगासर येवपाक सोदतात ते आडोवचे न्हू म्हणून। पूण खंय तरी ह्या लोकांक खंय तरी भिरांत आसा ती म्हटल्यारूच हे लोक जे आसा हे बारीक कश्टकरी लोक आसा आनी हे बारीक कश्टकरी लोक आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता काजीचें उत्पन्न घेता, मागीर सुपारी अशे जायते वेगवेगळे उत्पन्न घेतात। पूण आयज खंय तरी जेन्ना IIT प्रोजेक्ट जेन्ना हांगासर येतलो तेन्ना ह्या लोकांक खंय तरी जे तेंचें उत्पन्न जें आसा तें उत्पन्न ना जातलें म्हणून तांकां मोठी भिरांत आसा। अजून पर्यंत ह्या लोकांक विश्वासान घेतलेलें ना। हांगासर IIT प्रकल्प येता म्हणून अजून मेरेन म्हाका दिसता ह्या लोकांक विश्वासान घेतलेलें ना अशें तेंचें म्हणणें आसा। आमी जाणून घेवयात की परत एकदा की तेंचें कितें म्हणणें आसा तें। म्हाका स्त्री शक्ती अंडर स्टेट लेवल एग्रीकल्चरान एवॉर्ड मेळ्ळेलो आसा। सो आतां CM आमचे हांगासर IIT हाडून ते आमकां एग्रीकल्चर करपाचें डिस्ट्रॉय करपा सोदता। आमी मागीर फुडें कितें करपाचें? आमची सिजनल भाजी रोवपाची, मागीर सेकंड सिजन आमचो शेतां करपाची, ती कशी करपाची? वयर जर समज हिल्स कटींग जावन बोरवेल्स आनी कितें येवन तेंच्यांनी जर ते उदक भायर काडून हें केल्यार मागीर आमी आमची जमीन आसून आमकां कितें फायदो? उदक खंयच्यान घालपाचें शेतां? सो मेन म्हटल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल डिफॉरेस्टेशन जातले। आमकां स्कुलांनी शाळेंनी शिकयला की झाडे लावा झाडे जगवा, हे जाल्यार आमकां हे एज्युकेशनाचो आतां यूज ना जाल्यार हो एज्युकेशन आमकां केन्ना यूज जातलो। झाडां आमी अशें कट करून दिवपाक शकना। डिफॉरेस्टेशन आमकां मेन पॉयंट, डिफॉरेस्टेशन जातलेच। सो डिफॉरेस्टेशन जाले उपरांत हांगासर आमी हे आमच्या दोळ्यांनी कशें पळोवपाक शकता की डिफॉरेस्टेशन लोक करतले येवन हांगासर। ऑल्सो हिल्स कटींग जातले। हिल्स कटींग जाले जाल्यार लँडस्लायड 100% शुअरिटी आसा की हांगासर लँडस्लायड जातले। इतल्या वर्सांनी जे आमच्या आवय बापायन जी जमीन दवरल्या सारकी दवरल्या, जे आपल्या फ्युचरांक दवरल्या, भुरग्यांक बाळांक दवरल्या, ती सगळी डिस्ट्रॉय जातली, ती आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवची पडटली। मेन नेक्स्ट म्हटल्यार सॉयल इरोजन जातले। सॉयल फर्टिलिटी खंय तरी हांगासर लॉस जातली। सॉयल फर्टिलिटी लॉस जाले उपरांत हांगासर शेतां कशी जातली? शेतां जायना जाल्यार लोकांची इन्कम सोर्स, तेंचे मेन ऑक्युपेशन आसा ते कशें पोट भरतले आपल्या भुरग्यांचे। नेक्स्ट म्हटल्यार हांगासर कितें शुअरिटी आसा की हांगासर मागीर रेप केसीस जावचे ना, मर्डर जावचे ना। क्रायम्स, एक्सिडेंट्स हे डे बाय डे हांगासर इन्क्रीज जातले। ऑल्सो सांगपाक सोदता की हांगासर कितें शुअरिटी आसा की चेडवां मागीर सेफ आसतली, चेडवां सेफ आसतली हांगासर भोंवपाक, चेडवां सेफ आसतली हांगासर रावपाक। कित्याक इतले हांगासर डेव्हलप जातले की हांगासर सामके रेप केसीस, मर्डर डे बाय डे इन्क्रीज जातले। नेक्स्ट म्हणपाक सोदता की हांगासर ही लँड आसा ती मोस्टली फार्मर्सांची लँड आसा आनी तेंचे बेजीक लायव्हलीहूड आहा ते फार्मिंगेचेरूच डिपेंड आसा। सो आमी आयज हे कंट्रोल करिना जाल्यार खंय ना खंय आमीच आमकां गिल्ट फील जातले की मागीर फ्युचराक की आमी आतां कित्याक अपोज करूं नाशिल्ले म्हणून। सो वी हॅव टू सेव अवर एनवायरमेंट। तो कितें म्हणटा की 15 लाख स्क्वेअर मिटरान आमी IIT हाडटले, पूण जर सगळी 19 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा तितूंतले टेनंट म्हणून आमी जे 36 किंवा 40 लोक जे लागलेले आसा 114चेर, तेंचे कडेन सादारण एक 4,72,000 सुमार जमीन आसा तेंचे कडेन। आनी प्लस जर तुमी फॉरेस्ट एरिया म्हणून रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून जर 5 लाख काडली जाल्यार उरली कितली? 10 लाख।
प्लस एडिशनल लोकांनी भायल्यानूय जी नांवां टेनेंट ना अशे लोकूय बी हितून 40 लोक आसात जे उत्पन्न करतात आनी आपले पोट करतात. हांगा सोर्स ऑफ इन्कम म्हणल्यार फक्त आसा तो म्हणल्यार उत्पन्नाचो ते बागायती. जर तुम्ही गोवा बागायतदारान वचोन पळयत किंवा एग्रीकल्चरान वचोन पळयत जाल्यार हांगा 95% कृषी कार्ड होल्डर आसा हे सगळे लोक. तुम्ही प्रत्येक घरान पळोवचें पडटलें की एका नांव 14,000 एक नांव आसतलें पूण तेजे 4 भाव, ते 4 जे भुरगे आसा तिंची 4 भुरग्याची 4 कृषी कार्ड आसतलीं. सादारण हांगा 95% कृषी कार्ड होल्डर लोक आसा जर तुम्ही रजिस्टर. प्लस हांगा 95% लोक जे खसमशेळ वाड्यान जे आमी आतां आसात त्या जाग्यार 95% लोक मोर दॅन 95% लोक एसटी समाजाचे आसा. तेन्ना एसटी कम्युनिटी लोकांनी आमकां आदार करचो. NGO आसात किंवा जे कोण एसटी कम्युनिटी जे चलयतात तेंच्यांनी आमचेर हांगा येवन आमकां सपोर्ट करचो अशें आमकां दिसता. आनी हे सगळे सर्वे करून आनी IIT कित्याक नाका हेजो रिपोर्ट तुमी जनरेट करचो आनी तुमी सीएमाक दिवचो. सीएम प्रोजेक्ट हाडटा तें बरीच गजाल. सीएम वायट काय करनात की बीजेपी गव्हर्नमेंट येयलो आमी बीजेपी खातीर मत मारता इतले टायम आसा इतले वर्सां आसा आमी बीजेपी वांगडाच आसा. पूण इतलेंच म्हाका म्हणपाक आसा की आमचेर अन्याय करचो न्हू इतल्या लोकांचेर. कित्याक आतां कितें आसा आमी जरी सुद्दां हांगा 40 वर्सां जरी काडली जाल्यार हेचे पयलूचे जाणटेले लोक जे आसा तेंच्यांनी मोर दॅन 40 ते काडलेली आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट 100 इयर्स आमी पळयल्ली आसा कॅल्क्युलेटेड करत जाल्यार. पूण ह्या भुरगीं जी आसा हेजे फुडलीं भुरगीं जी पळय आसा ती खंय वयतली. कित्याक आमकां गव्हर्नमेंट नोकरी हांगा कोणाकूच दिल्ली ना. जरी आमचो मिनिस्टर जर इतले पयलू जावन गेले सगळेच जे शिरोडा मतदारसंघान जितले लोक निवडून येयले आमदार म्हणून ते सगळेच मिनिस्टर जाल्ले आसा हेजे पयलू. ते मिनिस्टर जाल्ले आसा ते मिनिस्ट्री सगळ्यांकूच मेळ्ळी आसा पूण केन्नाच आमकां नोकरी मेळूना हांगा. आनी आयज पर्यंत शिकलेली भुरगीं जायतीं आसा पूण तांकांय नोकरी अजून पर्यंत मेळूना. आनी आमी कोणाच्या दारान आमी वचकूय ना. फक्त वोट बँका खातीर आमकां यूज केल्ले वयतात पूण आमी यूज अशें म्हणना. कित्याक आमी हें जें कितें कल्टिवेशन करता हितून आमी हॅप्पी आसा. आमकां सोर्स ऑफ इन्कम आमकां होच आमकां आनी दुसरो सोर्स ऑफ इन्कम. जर आमची घरां हितून आसा म्हणून तेंच्यान मेन्शन केल्ली ना. तेंच्यान फक्त 63 15 लाख जमीन आमी घेतले अशें म्हणटा. पूण 15 लाखान आमची शेती आसा बागायती आसा आमची घरां आसा हें खंयच मेन्शन केल्लें ना तेंच्यांनी. हें कित्याक मेन्शन करूं ना तेवूय करपाक जाय आसलें न्हू. फक्त खडपां आसा आनी कांयच पीक जायनाशिल्ली जमीन आसा अशेंच मेन्शन केलां. म्हणजे आनी आमी रावता ते कितें आमी पंचायतीन रजिस्टर आसा इतले वर्सां टॅक्स भरतात. आनी आमकां 1995 आमकां 4 कितें तरी आमकां अलॉट जाल्ली आसा ही जमीन 114 आमची नांवां येयल्लीं आसा. हे मामलेदाराकूय खबर आसा. मामलेदारांतल्यानूच आमकां 114 इश्यू जाता. जाल्यार हे सगळे सरकाराक जर खबर आसा जाल्यार तो कसो म्हणटा की हांगा कांयच ना म्हणून अस्तित्व ना म्हणून. म्हणजे आमी आतां येवन तुमच्या फुड्यान अस्तित्व दाखयचें पडलें आमचें. जे आमचे एसटी लिडर आसात जे उटाचे आसात बाकीचे गोमंतक गौड मराठा आसात काकुवीर आसात आनी बाकीच्यो अश्यो कितल्योश्योच तरी आमच्यो संस्था आसात तेंचे कडेन आमी मागतात की तुमी तुमचो आमकां सपोर्ट दिवचो. कारण आयज आमी म्हणजे तुमच्याच समाजाचे लोक आमच्या समाजाचे लोक एसटी समाजाचे लोक आयज खंय ना खंय तरी त्रासान पडलेले आसा आनी तुमचो हातभार आमकां मेळप हें अत्यंत गरजेचें आसा. गोविंद गावडे आसा रमेश तवडकर आसा बाकीचे आसात. तुमी जशे रॅली काडटात तुमची जेन्ना रॅली काडटा तेन्ना आमी एसटी समाज म्हणून आमी तुमचे बरोबर आसा. पूण आयज रॅली काडपाचो हो वेळ ना. आयज आमी खंय ना खंय तरी त्रासान पडलेले आसा एसटी समाजाचे लोक आनी थंय तुमी आयज हितून खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. प्रत्येक मनशा कडेन आमी वचोंक शकना कारण आमचो तसो कॉन्टॅक्ट ना. फाल्यां जर मिनिस्टरान म्हणलें रमेश तवडकरान म्हणलें की तुमी आमकां सांगूंकूच ना पूण आमी रमेश तवडकरा कडेन वचपाक शकता काय ना होय प्रश्न आसा. कारण रमेश तवडकर कडेन आमी जर गेले जाल्यार आमकां रमेश तवडकर वळखचे ना. सो ह्या माध्यमांतल्यानूच आमी तांकां एक मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी आमकां सपोर्ट करचो. कारण आमकां गरज आसा समाजाक गरज आसा. एसटी समाज म्हणून जेन्ना तुमी खुबशीं कामां करतात श्रमदान करतात आनी बाकीच्यो गजाली करतात खुबश्यो तुमी गजाली करतात आनी ताका आमचो सपोर्ट आसता. पूण आयज एसटी समाजाक आयज आमचो एसटी समाज त्रासान पडलेलो आसा आनी तुमची समाजाची आमकां गरज आसा आनी बाकीचे जे लोक आसा एक्टिविस्ट आसा